तुमच्या आयडीच्यान हें जालें कितें म्हणटा ते सर्वे कशे जालेल्या भशेन की कोण पॉप्युलर आसा इलेक्शन लागीं पावता पावता 4 जाण कोणें सर्वे खंय केली ताका पर्संटेज वायज दाखयली वो चड तो चड हाव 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 डू यू रिएक्ट ऑन दॅट. न्ही तेजेर म्हाका तुका रिएक्ट करपा म्हळ्यार हांव एक सांगता. सर्वे जी पळय करता न्ही ती कशी आसा की कोणी तरी ऑथरायज करून त्या एजन्सीन करपा जाय. आतां चड सर्वे कसले जाल्ले आसा की कोणूय सर्वेयर जाल्या कोणूय मिडिया जाल्या आपल्याक जाय ती सर्वे घालता खंयच्यान कितें फायदो जातलो जाल्यार. आनी म्हाका दिसता ती तुमी पळय म्हणटा ती काल पयर हांवें पळयली ती सावड्डेची 4 जाणांची सर्वे. ती 4 जाणांची सर्वे सावड्डे एकच मतदारसंघाची आज म्हाका दिसता जाली स्थिती अशी की ती मागीर हांवूय उलयलो त्या हेजे कडेन कोणा कडेन कन्सर्न मनशा कडेन ताका विचारलें की कोणें सर्वे केली कोणें ऑथरायज केल्लें आनी तेजे खंयचे वोटर आनी कशे पद्दतीन तें केलें तें कळोनी म्हणून. कित्याक म्हाका दिसता म्हाका एकट्यान कोणी तरी फोन करून सांगलें आरे म्हणपा लागलो तुजे म्हणपा लागलो ते सर्वे म्हणपा लागलो कितें तरी 6% कितें दाखयता म्हणपा लागलो कळ्ळें तुका. आतां म्हणलें जो तो सर्वे दाखोवपी तोच जर म्हळ्यार ऑथेंटिकेटेड ना जाल्यार म्हणटा हांवें भाश्य करप बरोबर न्हू. त्या खातीर तुमकां म्हजी विनंती आसा की कितें पळय रियलिटी पळय आसा पळय न्ही ती पत्रकारांनी जावं खंयच्या मिडियान ही जनते मुखार हाडची कळ्ळें न्ही. ती जर हाडली जाल्यार चड बरें जातलें. आनी त्या सर्वेचेर इन्क्वायरी जातली. ही कितें पळय सर्वे पळय जाले पळय म्हणटा तेजेर इन्क्वायरी जातली तेजेर कंप्लेनूय जातली की ती जाल्यार ती कोणी कोणी पळय कितले पळय जे पळय बोगस अकावंट केल्ले आसा आनी कोण ते ऑपरेट करता हे सगळें जातलें कित्याक असलें जाले शिवाय तेजेर सुदारणां जायना. हें बरें खूब बेगीन जालें त्या खातीर सगळ्यांना अलर्ट जावपाक बरें बाकीच्यांकय अलर्ट जावपाक बरें जनतेकय अलर्ट जावपाक बरें आनी मिडियावाल्यांकय अलर्ट जावपाक बरें की हें बरी गजाल म्हणून कळ्ळें. त्या खातीर ती धरपा सारकी ना. त्या मनशान जें पळय कोणें एकट्यान पळय तें घातलेलें तें म्हाका दिसता आतां मॅसेज येयले म्हाकाय मॅसेज येयले की ती गजाल म्हणटा ती खरी न्हू. ती सावड्डेची सर्वे न्हू भायल्या लोकांनी कोणी तरी ती सर्वे केल्ली आनी ते सावड्डे मतदारसंघाक लागना ती सारकी न्हू म्हणून सर्वे अशे पद्दतीची खुलासो केलो तेणी. एक बरी गजाल जाल्या. सो तुमी कंप्लेन करतले तुमी कंप्लेन दिल्ले. आतां कशें आसा की जे पळय फेक अकावंट्स जे पळय कोण पळय क्रिएट करता दॅट इज अ ऑफेन्स अंडर सायबर पूण आनी एजन्सी दे आर टू बी बुक्ड. आनी कशें आसा कोण ते सगळे ऑलरेडी फायंड आउट केल्या. पूण एजन्सी बोगस म्हणटा काय एजन्सी ना एजन्सी पळय आसा पळय न्ही एजन्सीन कितें केलें एजन्सीन क्लियर केलें की ती गजाल जी पळय केल्ली पळय आसा पळय ती एजन्सीन क्लॅरिटी दिल्या. त्या खातीर त्या एजन्सी कडेन जो पळय आसा पळय न्ही तेजे कडेन कांय ना. आतां बोगस अकावंट केल्ले लोक आसा ते कोणें केल्या कोणाचे हेजे वयल्यान केल्या हँडला वयल्यान केल्या हेजी सगळी चवकशी करपाक जातली. पूण अशें कित्याक करताय जस्ट टू डिग्रेड यू तुका सकयल दाखोवपाक कित्याक. म्हाका सकयल दाखोवपाक म्हाका सकयल दाखोवपी कोण ना. म्हाका सकयल दाखोवपी म्हाका एकटोच आसा वयर म्हाका सकयल दाखोवपी. आनी म्हाजे फुड्यान जितले पळय कोण पळय येयले पळय न्ही असले करून कितें ते म्हाका जाय कित्याक आय लर्न फ्रॉम देम कळ्ळें न्ही. हांव शिकता तेजे वयल्यान आनी कंटिन्युअसली शिकता कळ्ळें. आनी त्या खातीर कशें आसा असले गजाली करपी लोक जर असले जायत जाल्यार तूं पयलीं मातसो हुशार जाता कळ्ळें. तुमकां डिफेम केलो म्हणून तुमी रिटर्न कंप्लेन करतले हेजेर. डिफेम अशें न्हू तें कळ्ळें तुका. ते कोणी तरी एक समज अशें धरुया की सांगलें तेणी की तूं 6% आनी तेजो कोण बरो म्हाका आसता 99% म्हण सांगलो म्हण तशें जायना. एक्चुअल रिजल्ट जेन्ना पळय येता न्हू तेन्ना तेजो वालोर कळटा आनी मागीर तेन्ना कितें जाता की कोणी पळय तें केल्लें न्ही तर तुमी पळया मरे ते हेजे पोल सर्वे बी येता ते कोण कोणाचे अंदाज कितले चुकलेले आसता मागीर तेजेर कोण विश्वास दवरिना ऑटोमॅटिकली कितें जाता लोकांचो कॉन्फिडन्स वयता तेजे वयल्यान कळ्ळें. सो इट वील बी इन्वेस्टिगेटेड. फेक अकावंट्स जे पळय आसा आनी फेक अकावंट्सा वयल्यान जे पळय गेला ते 100% इन्वेस्टिगेट जातलें आनी तितून भितर कोण कोण पळय जे पळय इनवॉल्व आसा न्ही कितें तेवूय तुमचे नजरे मुखार येतले. तुमकां सर भिरांत आसा ह्या सर्वेचे रिजल्टाक लागून तुमकां इलेक्शनाक कितें इम्पॅक्ट जावंक शकता. एक सांगता हांव ह्या इलेक्शनाक पळय म्हणटा न्ही आजून टायम आसा 6-8 म्हयने उरल्यात
आनी इलेक्शनाचे रिजल्ट आनी बाकीचे सगल्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो केन्ना ठरता 1-2 म्हयने आसतना ठरता. चड कोणाक अशें आसा की एकदम ते भाशेक पळय गुडघ्याला भाशेक पळय म्हणटा न्ही तशें तें एकदम समज जर आतां जर समज स्टार्ट केलें जाल्यार हांव उलयलें जाल्यार म्हाका दिसता मागीर अतिताय जातली की हांव चड बेगीन उलयतां त्या खातीर म्हाका उलोवपा नाका. ओके.